माझे नाव विलिया मान्नेकर, हांव गडग्याचे. मोगा बाबनानो ते पयलेच फावटी रिट्रिकाक सप्टेंबर 2021 हांगा येयले म्हणटा आनी ब्रदरान ताका सांगलेले 2 वर्सांनी तुका 3 गुड न्यूज मेळटल्यो. ते परी ताचे बरे भाशेन काजार जाले. पयल्या काजाराक जायती अडकळ आसलेली म्हणटा. ब्रदरीच्या मागण्या वरवीं ताची सगळी अडकळ पयस जाली. तेच भाशेन ताचे बरे भाशेन 2 वर्सांनी काजार जाले. आनी एक न्यूज म्हटल्यार ताका बरे भाशेन देवान भुरग्याचे देणे दिले. तेच भाशेन हे भुरगे म्हणटा ते 2 दीस जल्माक येयल्या उपरांत कांयच पियनासलेले, दूध पासून घेयनासलेले. ब्रदरीक ताणें फोन केलो. ब्रदरीन म्हटलें कांय भियोनाका, आपूण मागण्यान दवरता. त्या टायमाक ब्रदर गडबडीन आसलेलो, पूण आनीक फावट ताणें ब्रदरीक फोन केलो आनी तेच भाशेन ताणें सांगलें भुरगे कांयच पोटाक घेयना. ब्रदरीन म्हटलें कित्याक उचांबळ जाताय, राव. आनी तेच म्हटलें आनी सांजेच्या वेळार खंय ते बरे भाशेन दूद पिवूंक लागले आनी आयज ताचे भुरगे बरे भाशेन हांगा हाजीर आसा. तेच भाशेन ताची दुसरी गवाय, तांची एक म्हस आसलेली खंय आनी ती वियोन दूद देयनासलेली भुरग्याक आनी आपणाच्या पाडकाक सुद्दां दूद देयनासलेली. ती ताणें ब्रदरी कडेन मागले आनी ब्रदरीन मागणें केलें. एक फावट जालें, दुसरे फावटी आनीक गडबडीन मागणें केलें. ब्रदरीन म्हटलें टेन्शन घेवं नाका, आयच्यान तुजी म्हस तुकाय आनी तुज्या भुरग्याकूय दूद दितली. तेच बारी ती सांजे बरी जाली आनी दूद दिवंक लागली. आयज पर्यंत ती बरे भाशेन दूद दिता. तशेंच त्याच्या डिलिव्हरीच्या टायमाक म्हणटा ते ताच्या आंगाचेर चड ब्लड वयतालें आनी ते ब्लड भुरग्याच्या नाकात आनी तोंडात गेल्लोले. पूण ब्रदरीन मागणें केल्या उपरांत ते सारके नॉर्मल जाले म्हणटा आनी आजून पर्यंत ते बरे आसा म्हणून देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदरीक आनी ताचे टिमीक ते देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord.